मिडियाचे हांगा येयल्या आतांच आमी एसपीक कुशाल साहेबाक मेळोन येयल्या आनी आमचे जे लेटर आमी जे रिप्रेजेंटेशन कितें आहा तें दिलां आमी आनी हेजेर आमी सगळें बरयलेलें आसा पूण आतां मिडियाचेर हांव सांगूंक वता तें इतलेंच की आमच्या गोंय साहेबाक क्रिटिसायज केलो गोंय साहेबाचे अपमान केले आनी हे हेजेर आयज गोंयकार उठलो गोंयकार म्हणल्यार आमचो हिंदू गोंयकार भाव मुस्लीम गोंयकार भाव हे सगळे आयज उठोन ह्या इश्यूआचेर ह्या गोंय साहेबाक जो क्रिटिसायज केलो तेजेर उठोन डायरेक्टली सपोर्ट केलो हे म्हणटा ते एक बरें काम कित्याक आयज गोंयकार जे सगळे बराबर आहा म्हूण दाखोवन दिले आतां गोंयकार सगलो कोणूय कितें आसता हिंदू आसूं मुस्लीम क्रिस्तांव सगलो खंयचे जातीचो आयज सगल्यांनी आयज हो सपोर्ट केला आनी आयज हे गोंय दाखोवन दिला हे सगळे गोंयकार आमी सगळे एकवटान आनी एकवटान हाय म्हूण दाखोवन दिल्या दुसरो पॉयंट हांव एक रिक्वेस्ट करता आमच्या क्रिस्तांव भावां कडेन हांव एक रिक्वेस्ट करता कोणाच्या देवाचेर कोणाच्या सांताचेर हुंयचे क्रिटिसायज वो कितेंय कमेंट करता जाल्यार मातशें प्लीज चिंता करूं नाका कित्याक हो इश्यू आयज आमी सगळे बराबर येयल्या बराबर आमी आहा आनी बराबर रावन हो इश्यू आमी सॉल्व करया हे पयले फावटी जालो ना म्हाका आमच्या भाव भयणांनो आयज पयले फावटी जावंक ना हे जायत वयतलें ताका लागून आमी युनायटेड जावपाची गरज एकठांय आसपाची गरज ताका लागून आमी सांगता आमी बराबर रावया आनी हो इश्यू आयज आमचो करया सेकंड म्हजो पॉयंट हा म्हणटा तो आजून तुमी गौतम कट्टराक हाडलो दवरलो रिमांड घेतलो तो इन्व्हेस्टिगेशन तुमचें चालू आहा आमी हॅम्पर करना पूण आमी एक सांगूंक सोदता इतलेंच जे मास्टर मायंड जे कोण आसले जे प्रोग्रामांक जो लॉर्ड परशुराम ते जो प्रोग्राम आसले तेन्ना ते माचेर आसले आनी ऑर्गनायझर आसले ते का दवरपाचें पयलें हांव एक एग्जाम्पल दिता जरी तर आयज कोणेंय ऑर्गनायज केलें कसलोय प्रोग्राम केलो आनी प्रोग्रामांक जर कितेंय तरी प्रॉब्लेम जालो मारामारी जाली कितेंय जाली पुलीस कोणाक वत्ता पयलो अरे पयलो म्हणटा तो ऑर्गनायझरांक वत्ता आनी ऑर्गनायझर रिस्पॉन्सिबल जो ऑर्गनायझर रिस्पॉन्सिबल ह्या कामाक आयज गव्हर्मेंटान इमिजिएटली आयज ह्या ऑर्गनायझरांक दवरूंक जाय आसले ऑर्गनायझरांक बरी एक म्हणजे बरी हाडून तेंचेर एक कारवाई करूंक जाय आसली ते दुसरें आयज आमचे MLA आनी मिनिस्टर थिंगा हाजीर आसले क्लॅप मारताले शबासकी दिताले आनी जो एक कॅबिनेट मिनिस्टर जेन्ना ते फंक्शनाक हाजीर आसता कॅबिनेटाची मिनिस्टराची जबाबदारी जावन आसा तो गव्हर्मेंटाचो मनीस कॅबिनेट तो आयज जेन्ना हो मनीस थिंगा रावन तरी तर क्लीन चीट दिता जो गोंय साहेबाचे उलयले ताका जाल्यार ह्या मनशाक पयलो म्हणटा तो सॅक अजून गव्हर्मेंटान केलो ना कित्याक करूं ना मिनिस्टर ना ओय मुवीन गुदिनो कॅबिनेट मिनिस्टर ह्या मिनिस्टराक हांव मातां जोरी तर एक मुन्नी आसा हो तेचो कॅबिनेट मिनिस्टर आमी सदांच म्हणटा सिजन कसलें चल्लां आंब्याचें न्हू आंब्याचें चल्लां जेन्ना एक कुसलो आंबो आहा जाल्यार ते कितें कोत्ताय अरे काडून सेपरेट उडयताय मरे अरे सेम कॅबिनेट ह्या मिनिस्टराक मुवीन गुदिनोक आयज जर तुमी भायर उडयना तेका ड्रॉप करना जाल्यार सगल्यांचेर तुमच्या ब्लेम येतलो गव्हर्मेंटाचेर चीफ मिनिस्टराचेर सगल्यांचेर ब्लेम येतलो कित्याक आमकां लोकांक म्हणटा ती जस्टीस जाय आयज तूं सांग म्हाका तूं जाय तो उलयता गौतम कट्टर उलयता आनी तूं ताका क्लॅपूय मारता स्टॉप करना तूं डायरेक्टली काडटा आपल्या भाशणान तूं ताका क्लीन चीट दिता गव्हर्मेंटाची तूं उलय पूण गव्हर्मेंटाची हे जावन आसा ताका लागून हांव सांगता परत परत मागता आमकां गोंयकारांक आमकां गोंयकार भाव भयणांक जस्टीस जाय आयज तुमी धरून हाडलो मारलो सीएमान आपणे कितें उतर सांगपाचें करपाचें तें केलें
आता हे कित्याक ओगी रावता ते म्हाका कांय समजना. ज्या कसल्याय कामाक ओगी रावू नाका. जी मिस्टेक केल्या मिस्टेक, आनी जरी तर तुका कॅबिनेटाचें नांव ह्या गव्हर्मेंटाचें नांव तर पेड्डे जावपा जाय जाल्यार दवर, आमी पळयतले मुखार. हो इश्यू आमी थांबोवपा नाय. आमी सगळे गोंयकार एक आहाय आनी गोंयकार आमी एक रावतले. आमी हिंदू क्रिस्तांव मुस्लीम असलो काय इश्यू जालो जाल्यार आमी मुखार आसतले. देव बरें करूं.